Mandraim MLA G. Tarulkar has responded to Michael Lobo's recent statements, saying that making statements in front of cameras and interfering in other constituencies is Lobo's style of politics. Tarulkar expressed confidence that the people of Mandraim are aware of the development work he has carried out during his term. He also assured that necessary steps will be taken at the right time. लोकांनी आमकां येवन सांगले की हिंगा वेकन्सी आहा म्हणून सर आमचो आमदार काम करिना पूण ही बरी गजाल हांवें ताका पयलेचसून कळोवन दिलें की तूं खंय तरी फाटीं उरला आसतलो घडये लोक खूब जाण वयता आनी आमचेय कंप्लेन करता हिंगा थिंगा वचून हांवें तें करेक्शन करपाक जाय की हांव अमके सदेर पावोंक ना अमके वाड्यार पावोंक ना अमके विलेजीन पावोंक ना अमके घरांची कामां उरल्या ती करूंक ना हांवें वचोन ती करपाक जाय. Same way he should also do. He is elected. He is a new MLA, and we all have to all work together as one team and solve people's issues. म्हणजे लोक थिंगात उरले आनी आमी राजकारण उलयत आसता आनी आमी राजकारण करीत आसता आनी म्हाका दिसता हें सायडीक धरून आमी लोकांची कामां पयलीं करता. लोक जेन्ना म्हाज्या घरा लागीं येता आमी तांकां सदांच वेलकम करता आनी स्पेशली मांद्रे मोरजे आरांबोल केरीचे लोक कितकेच जाण येवन जेन्ना आमकां सांगले की आमकां तुजी हेल्पाची गरज आहा आमकां मदत कर येन्ना जर स्टार्ट कर तूं मदत कर आमकां तेन्ना आमकां दिसलें की खंय तरी आमदार फाटीं उरला म्हणून आमी थिंगा गेले चाव पियेले आनी आमी सांगलें की आमी आहा म्हणून रेडी आनी तेका मातसो जागो केलो 2 वर्सां उरले तेणें काम करचें आनी लोकांक अशें दिसलें की आमी परतूय जिताक हाडटले जाल्यार अवश्य जितूच जिखतलो न्हू तशेंच आसता तें पॉलिटिक्सान वी हॅव टू हेल्प इच अदर सो आय हॅव हेल्प्ड हिम ही शूड थँक मी आतां पळोवया थँक्यू केन्ना म्हणटा तो. सो परतो कलंगूटच्या आमदाराचो एक स्टेटमेंट येत आसता की मांद्र्याचे लोक म्हणटा की मांद्र्याचो आमदार कांयच काम करिना म्हणटा. एक तर तेका तो मायक्रो म्हाजो बरो फ्रेंड हांव चड कमेंट काय एग्रेसीव आनी अगेन्स्ट करूंक शकना कित्याक आमचे आसात खेळप वांगडा मेळप जाता आनी तो कितें आहा तो एक असो पॉलिटिशियन आहा ताका कॅमेरा दिसल्या उपरांत तो तेणे मला कितें आहा न्हू तकली येता तें सोमतें उलोवन सोडटा. तो डेव्हलपमेंट म्हटल्या खाली एक सांगूंक सोदता मांद्र्यांचे डेव्हलपमेंट इतली वर्सां स्लो चलताली वा जायनासली ती हे गेल्या 3 वर्सांक खंय तरी चालीक लागलेली आमचे टेन्युराक हांवें पयशे हाडले. तशेंच सबस्टेशन अंडर केबलिंग 100 क्रोजाचे ते तशेंच 8 वर्सां पयलीं प्रपोज केल्लेले पयशे हाडले म्हाज्या टर्माक हांवें 2022च्या बजेटान सो ते पयशे हाडले कामूय कंप्लीट केले. आतां उरलेले हे प्रपोज केल्ले प्रोजेक्ट दुसरे आतां मेजर हांवें हाडलेले ते प्रोजेक्ट सांगता. आतां चोपड्या ब्रिज टू केरी फेरी पॉयंट टोटल 46 क्रोजाचें टेंडर रोड वायडींग हॉट मिक्सिंग ही खरी गरज आहा कोस्टल बेल्टाक रोड रूंद जावपा खातीर आनी ते ऑलरेडी वर्क ऑर्डरूय इशू करतात आतां टेंडरूय अलॉट जाल्लो आसा आनी फुडल्या म्हयन्याच्यान काम जाता. दुसरे ब्युटिफिकेशन ऑफ चोपड्या सर्कल आनी तो एंटायर स्ट्रेच तो तुमकां येणारे 3-4 म्हयन्यान तेचें काम कशें आहा आनी तुमकां मागीर मांद्र्यान भितर सरतना कशें दिसतलें तें तुमी पयल्या उपरांत तुमी कमेंट करचें. सगळ्यान व्हडलो प्रोजेक्ट जो पेडण्या तालुक्याची गरज तो हांव प्राउडली सांगूंक शकता ह्यो आमकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या लिडरशिपी अंडर आनी आमच्या आर्ट एंड कल्चरल मिनिस्टराच्या अंडर ह्यो आमी रवींद्र भवन जे पेडणे तालुक्याच्या कलाकारांची खाण म्हणटात आनी इतली वर्सां हांगासर व्हडले व्हडले लिडर्स जावन गेले पूण रवींद्र भवन हाडूंक शकले ना. सो आयज ते रवींद्र भवन आमच्या तुया गांवांत 50,000 स्क्वेअर मिटर रेव्हेन्यू लँड आमी ट्रान्सफर सुद्दां केली आर्ट एंड कल्चराक आनी आर्ट एंड कल्चरल कन्सल्टंटूय अपॉयंट केले म्हणजे JSIDC बांदता JSIDC काल फायलूय क्लियर जाल्या कन्सल्टंट अपॉयंट करपाक लागला डिझायनींग सगळें चालू आहा. तो ऑलमोस्ट 110 कोटीचो रवींद्र भवन जाता तो वन ऑफ द कंप्लीट म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट आनी ओन्ली एक अख्खो म्हणजे अख्ख्या गोंयान रवींद्र भवन अशें आसचें ना तशें थंय आमी प्लॅन करता आनी ऑलरेडी प्रोसेस चालू आहा. आतां सगळ्यांक खबर आहा आनी खुबशे प्रोजेक्ट्स आहा ते हांव सगळे सांगना मातशें जाता तेन्ना सांगता तुमकां पूण हे चालीक लागलें हेचें काम सुरवात जावपाचें इतलें सांगलें. आतां सगळ्यांक खबर आहा आनी कोण कमेंट्स करता तांकां खबर गव्हर्मेंट प्रोसिजर कसो आसता जेन्ना तूं खंयचे न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करता ताका 2 ते 3 वर्सां लागता सगळो प्रोसिजर करपाक टेंडरींग करपाक सगळे कामां खातीर ताका लागून ती कामां जाल्लीं आहात आनी म्हाजें काम हांव सारको म्हणजे माझ्या मतदार जे आहात हांगासर आनी माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक सगळ्यांक खबर आहा कितें डेव्हलपमेंट चल्ला कितें करता आनी कशा भाशेन चल्ला.
सो म्हाका कोणाच्या भायल्यांचे कमेंट्साचे इंट्रस्ट ना, कोण कितें दिता तें दिवं, हांव नको. काही लोक म्हणटात कोण कोण येवन आपणाक मेळटात, कितें करतात. हांवें परतूय सांगलां म्हाका येवन खूब जाण मेळटात त्या सायडींतले हे सायडींतले. पळय कोण कशें कोणा कडेन कोणाचें पटना. फॉर एग्जाम्पल म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन थोड्यांक दिसता की म्हाजे कडेन येवचें न्हू, म्हाका पटना, ते खंय ना खंय वयतले. तेंच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कोणाक तेंचे कडेन पटना, ते म्हाजे कडेन येवं शकतात. सो हे कॉमन आहा, पॉलिटिक्सान हें चलता. सो सगळे आपले बरे भशेन काम करप चालू आहा. 2 वर्सां उरल्यात, काम करया बरे भशेन. लास्टाचे 6 म्हयने कितें आहा ती गेम सगळ्यांक कळटली आनी कितें जातलें तेंय कळटलें. मायकल एक टायम सामके बरे फ्रेंड अजूनय बरे फ्रेंड आहा, अजून बरे आहा. पूण अशें स्टेटमेंट येवपाचें कारण कितें? पळय कशें आहा, पॉलिटिक्सान स्टेटमेंट आनी पॉलिटिक्सान मजा ना. सो जेन्ना तूं स्टेटमेंट करताय तेन्ना खंय तरी एक लक्ष केंद्रीत करताय पॉलिटिशियन. अरे ह्यो स्टेटमेंट मागीर तेतून बिजी उरता. सो हे असलें करप गरजेचें आहा, करूं नये. आयज तेणी मांद्रे केल्या, फाल्यां शिवोलेक करतलो, फाल्यां सालिगांव करतलो, म्हापसा करतलो, तो करीत रावता. कालूय म्हाका दिसता तेणी म्हटलां आतां आनी खंय वचून स्टेटमेंट करता म्हणून. सो तेची स्टायल ती करपाची. तो बरो पॉलिटिशियन आहा आनी तो जाणा कितें करपाचो. ते करून कितें करता. आमच्या रायट टायमार रायट डिसिजन आमी घेतले.